कर्नाटका उपरांत आतां महाराष्ट्र सरकारानूय म्हादयचें उदक घुंवडावपाचो यत्न सुरू केला. देखून गोंया खातीर म्हादयच्या उदकाचो धोको वाडला. विर्डी वाठारांत महाराष्ट्र कडल्यान धरणाचें मुळावें काम सुरू आसा. पर्यावरण कार्यकर्ते राजेंद्र केरकर हांणी विर्डी वाठाराक भेट दिवन हो प्रकार उजवाडाक हाडलो. महाराष्ट्र गोंय शिमेर विर्डी गांव आसा. विर्डी गांव सिंधुदुर्ग जिल्ल्यांत येता. म्हादयचो उगम कर्नाटकांत जाता. कर्नाटका उपरांत महाराष्ट्रांतल्यान ही न्हंय गोंयांत येता. हेच न्हंयेचेर विर्डी गांवांत धरण बांदपाचो महाराष्ट्र सरकाराचो यत्न चल्ला. दोंगर सपाट करून ट्रकांतल्यान माती व्हरपाचें काम सुरू आसा. केंद्रीय रान मंत्रालयाचो परवानो नासतना हें काम सुरू आशिल्ल्याचो दावो पर्यावरण मोगी राजेंद्र केरकारान केला. पळयात तांचें म्हणणें. महाराष्ट्र सरकारान सध्या विर्डी हांगासर आपणाले जे विर्डी धरणाचें काम आसा तें सुरू केल्लेलें आसा आनी ह्या कामा खातीर कसल्योच कायदेशीर परवाने जे आसा ते तेंच्यांनी घेवंक ना. ह्या संदर्भान तेंचे जे थळावे कंत्राटदार आसा तांकां विचारले तेन्ना तेंच्यांनी सांगलें की ओरोसाक जे एग्जिक्युटीव इंजिनियर आसा खात्याचे तेंची आमकां परवानगी आसा, तेंच्या आदेशा नुसार आमी काम सुरू केल्लेलें आसा. एकंदर हें जें काम चल्लां तें पुराय तरेन बेकायदेशीर आसा, कारण हाच्या पयलीं हो विशय जो आसा तो गोंय सरकारान म्हादई पाणी वांटप लवाद जे आसा तेंच्या कडेन व्हेल्लो आसा. त्या शिवाय ह्या संदर्भान तिनूय राज्यांनी, गोवा, महाराष्ट्र आनी कर्नाटक ह्या तिनूय राज्यांनी आपल्यो ज्यो याचिका आसा ते आपणाक म्हादय आनी त्याच्या उपन्हंयांचें उदक जें आसा तें वाडून मेळपाक जाय म्हणून याचिका दाखल केल्लेली आसा. ह्या याचिका संदर्भात कसलोच निर्णय अजून सर्वोच्च न्यायालयान दिल्लो ना, पूण तरी आसतना महाराष्ट्र सरकारान आपणालें काम जें आसा तें एकतर्फी विड्डी हांगासर सुरू केल्लेलें आसा. विड्डी हो दोडामार्ग तालुक्यांतल्या सिंधुदुर्ग जिल्ल्यांतल्या महाराष्ट्र राज्यान येता, पूण अशें जरी आसलें तरी हें काम सुरू करपाक तांकां कायदेशीर परवानगी जी आसा ती केंद्रीय वन आनी पर्यावरण मंत्रालय जें आसा तेंची घेवपाची गरज आसा, कारण हो सगळो पुराय वाठार जो आसा तो अत्यंत म्हत्वाचो पर्यावरण संवेदनशील असो परिसर आसा. हांगासर रानां आसा आनी कसल्याच प्रकारची परवानगी न घेता महाराष्ट्र सरकारान हें जें काम जें आसा हें पुराय तरेन बेकायदेशीरपणान सुरू केल्लेलें आसा. आयज आयतारा आमी जेन्ना हांगासर आयले तेन्ना आमकां हें चित्र जें आसा हें दिश्टी पडलेलें आसा. हांगासर जे बुलडोजर आसा, जेसीबी आसा आनी ट्रक आसा हेंची मदत घेवन हें काम जें आसा आयतारा दिसा तेंच्यांनी सुरू केल्लें आसा.